कसं व्हायचं? 700 रुपये. 700 रुपये. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. हॅलो गाईज. सो आता गुड इव्हनिंग तुमका. आता झाली असं 7:30 करीश आयला कामाच्यान आणि आम्ही आता लेट भायर सरले कारण आता दुवादस बी न्ही आणि म्हटले मातशें बारीकशें म्हाका बारीक बारीक सामान बी जाय आसलें म्हटलें शॉपिंग करुया मातशें. आणि आयज न्ही आमगेर मम्मी आयल्या सो म्हटलें बाबू काय मम्मी कडेन दवरला आणि करिशाची मम्मी आसा सो दोन्ही मम्मी आसा आयज घरा. आणि ती आयज येयल्ली मेन रिजन म्हटल्यार आमचे थंय न्ही मम्मी कडेन आमचे मम्मी सायड अशी परंपरा आसा की जोडी बी पेटयता न्ही तेन्ना एक दिवपाचें म्हणून जोडी मागीर तेल आणि सगळे अशें सामान सगळे घेवन आयले ती उजवाती कुडो बी. मागीर हे बी कडधान्य बी घेवन आयले, चणे हाडल्या, गोड हाडला, मागीर मूग हाडल्या, चिरमुल्यो हाडल्या. सो सगळें सामान घेवन आयल्या. सो म्हटलें आयज तिका राव म्हटलें. सो ती रावली. मागीर परवा बी रावपा मेळपाना न्ही, मागीर आमच्या घरा बी आसा न्ही एकादस बी म्हणून फाल्यां मागीर वयतली ती. सो म्हटलें मम्मी आसतना हांव भायर सरोया आनी म्हाजें कितें बारीक बारीक बी सामान आसा तें घेवन येवया म्हटलें. सो करीश तसो डायरेक्ट कामाच्यान तसोच आयलो आणि वयर बी काय येवन तो हांव सकयल आयलें मागीर. आणि ताका भूक लागोन रे मातशी लागल्या खंय हरशी. ताका भूक बी काय लागना मात तुका. ताका आता डायरेक्ट जेवतलो तो. तेजे अशें न्ही ते गेले अशें जेवणाचें खावपाचें बी तितकें ताका इंट्रस्ट ना. अशें म्हणटा तो ईट फॉर अ लिव्हिंग म्हणटा तो. युनीक टायप तुजो. म्हाका फोंड्या वयता म्हटल्यार म्हाका ऑटोमॅटीक भूक लागता भायलें खावपाक मेळटा म्हणून. बट तेजें तशें ना. सो आतां आमी सामान बी घेता आनी मेळटा तुमकां मागीर थंय. शॉपिंग बी केलें आमी. आतां आमी वयता दिदीले थंय. सो दिदीचे नेबर आसा ताका बी बाय आसा धाकटें 1 इयर जालें ताका. सो ताका बी मातशी थंडी जाल्या खंय. सो ते म्हणपा लागले हॉटेलां बी आसा जाल्यार घेवन यो गो म्हणून. सो आतां म्हटलें आमी फोंड्या येयलीत न्ही आनी म्हटलें दिदीक दिवया आतां पळय पार्सल हॉटेला आवाचें. हाय घे दिया. सो गायज 8 जाली आतां आनी आमी आयले आतां फीश मार्केटान. तर नुस्तें बी कितें मेळटा जाल्यार पळोवया. कारण कितें पळय मागीर फाल्यां एकूच दीस नुस्तें खावपाक मेळटा. मागीर शेनवार आयतार सोमार 3 दीस नुस्तें ना. आनी मम्मी बी आयले न्हू. सो म्हटलें फाल्यां म्हटलें तिका कितें नुस्त्याचें हुमण बी करया म्हणून. सो आतां पळयता कितें कितें आसा तें. 300 रुपये किलो. कशी रे? 460. कशी? 460. 460. फुल रगो. बापरे रेट म्हटल्यार बरें आसा. वर्षो कसो? 500 रुपये किलो. 800 रुपये. 3,800 शॉप आहे. बांगडे. सो गायज आमी आसा आतां फीश मार्केटान. बट न्ही नुस्तें कांय ना. फक्त मोडसो तो दाखयलो तो आनी बांगडे आसा आनी मोठी सुंगटां आसा. मोठी सुंगटां आसा आनी कांय ना. खूब लेट जालो न्ही. सो आतां पळोवया. वेरी कामी. कसो व्हायचो? 700 रुपये किलो. 700 रुपये. बारीक मोठा 1 किलो. बारीक आमी आतां फीश मार्केटान आसा न्ही. सो हांगा आमकां बरें मेळ्ळें नुस्तें. किंग फीश बी आसा. किंग फीशूच पळोवया. सो आमी आतां इसवण घेतलो 550 खंय. फाल्यां एकूच दीस न्ही आनी कांय ना. मागीर काय तुका 3 दीस सुरू. सो बारीकूच घेतला 550चो. मम्मी बी आयल्या न्हू म्हणून. आतां हुमणां कितें घेवया? करिशा खंय चेक करपा जाय, टेस्ट करपा जाय खंय. आं गायज जालें आमचें नुस्तें घेवन. किंगफीश घेतला फ्राय करपाक
आणि बांगडे घेतले हुमण करपाक फाले. सुंगटां शिलीबट्टी न्ही गळे तिंचे बरे नासले म्हणजे ताजी नासली ती गळे सगळे भायर सरलेले. सो म्हटलें नाका आसूं म्हटलें आनी खूब लेट जालो न्ही तरी व्हडले मेळ्ळे ती नुस्तें. म्हाका दिसलें आतां आसपाना म्हणून आनी तो बी सांगो आतां बोटी बी बंद आसा खंय सो नुस्तें मातशें म्हारग बी आसा. सो मेळ्ळे ते व्हडले म्हटले. सो आतां आमी वयता पळय आतां फुडलें कितें घेवपाचें तें. गायज पावली आमी आतां घरा. शॉपिंग बी केलें आनी नुस्तें बी घेतलें आनी आमी न्ही 9 जाली आतां 9:15 जाली. सो इलेक्ट्रॉनिक्स शॉपार बी गेल्ली. म्हाका शिगडी जाय आसली सो ती पळोवपाक गेल्ली 4 फ्लेमीची. विगार्डची पळयल्ली आमी. कितें केलें तेजे 10,000 न्ही 10,000 खंय. बट कितें जालें प्रॉब्लेम न्ही आमचो वॉटो आसा पळय तो आमी कितके ते चेक करूच ना लेंथ वीथ बी. सो ती म्हणपा लागली सो आमकां अदमास कळना जालो ते हेजो शिगडी आसली तेजो आनी आमचे लेंथ आमच्या वॉट्याचो. सो तेका लागून आमी मागीर कॅन्सल केलें. ती म्हणपा लागली चेक करून मेजरमेंट केल्यार बरें पडटलें म्हणून. सो आतां मेजरमेंट करतली आनी मागीर घेवपाक वयतली. आनी थंय न्ही हांवें कांय शूट बी करूं ना कारण तिंका आमी विचारलें करपाक मेळटा काय म्हणून. ती म्हणपाली ना शुटींग एलावड ना. परमिशन घेतलें पयलू. सो एलावड ना जाल्यार बरें दिसना न्ही आनी आमी शूट बी कांय करूं ना. आनी हांव आतां आमचो चडाव चडटा म्हणून हरस मारता आतां. गायज आतां टायम जाल्लो आसा 9:15 आनी हांव सोमतें आयलें चेंज बी केलें आनी सोमतें किचनान आयलें. म्हटल्यार बेगीन मम्मी कितें बटाट बी फ्राय करया म्हटलें कारण आयज वेज न्हू सो तोंडाक कितें करया म्हटलें. हे पळया म्हाजे बटाट फ्राय जाता. अशें धापून दवरलें न्ही जाल्यार बरें उकडटा बरें. सो हांवें पयलू सगळें लायलें आनी रवो बी लायलो आनी मागीर धापून दवरलें आनी मागीर अशेंच समज इफ सपोज न्ही धापून आसतना समज फ्राय केलें न्ही जाल्यार तें करपता आनी अशें धापलें न्ही जाल्यार बरें उकडटा बरें बटाट. म्हणून हांव कितें करता सगळे मसालो म्हटल्यार मिरची पावडर हळद पावडर लायता तो रवो बी लायता मागीर तव्यार घातलें की तेल घालून धापून दवरता. धापून दवरलें न्ही मागीर तें उकडटा बरें करपना म्हणून हांव तशें करता. सो हें पळया बरें अशें उकडलें अशें करपना फाटल्यान सुद्दां अशें उकडलें की न्ही खावपाक बी बरें जाता. आनी हांगा न्ही म्हाजे छोले केल्ले हांवें. सो हें न्ही विथावट कोकोनट सुद्दां न्ही बरें टेस्टी जाता. सो केन्ना हांव तुमकां रेसिपी शेअर करता म्हाजी. सो गायज आतां जाल्ली आसा 10:30 जेवण बी जालें आमचें. आतां म्हटलें व्लॉग एंड करुया. कितें रे तुका येवपाक जाय? यो आमचो बाबू बी येता खंय. यो बस. अबे अरे हाय म्हण हाय कशी आसा तुम्ही कशी आसा. सो हा आतां व्लॉग म्हाजो हांगाच एंड करता. सो आनी न्ही हांवें थंय बरे आयटम्स आयले इलेक्ट्रॉनीक आयटम्स म्हटल्यार बरे व्हिडिओ काडटले आनी तुमकां बी दाखयतले म्हटलें. बरें अशें हे बी न्यू पॅटर्न्स बी आयले सगळे वॉशिंग मशीन मागीर फ्रीज बी बट एलावड ना न्ही म्हणून आसूं म्हटलें. सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा. असो उबो राव. लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाका. सो मेळोया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय गुड नायट. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.